सद्याच्या गव्हर्मेंटान आमकां कांय हेल्पूच करूंक ना. आपल्याच मनशाचीं कामां करताले, आमची कांय कोण गरीब आसा पळय ती अजून कांय करूंक ना. आमच्या घरान एकटो गव्हर्मेंट सर्वंट ना, फक्त बापूय आहलो सेंट्रल गव्हर्मेंट, तो रिटायर जालो, तेजें पेन्शन येता, तेजेर आमी मातशें जगता. आतां भुरगो चेडो कामाक वयता, हांव कांय म्हाका काम ना कांय ना. आमच्या गव्हर्मेंट बीजेपी जालो, काँग्रेस सरकार जालो. हां, हांव रिटायर जालें म्हाजी वर्सां काबार, आमकां अजून म्हाका जॉब ना, कोणीच म्हाका हेल्पूय करूंक ना. आतां हांव म्हाज्या भुरग्यां खातीर लडटा, आम आदमी पार्टी कडेन मागणें करता, तुमी येयल्या पुरो देवा, तुमकां फक्त आमच्या भुरग्यां खातीर कितें काम कितें दिवपाक तुमी ठरयलेलें आसा, काम ना कितें दिवपाक म्हणून त्या खातीर हांव तुमच्या फाटल्यान भोंवता म्हाज्या भुरग्यां खातीर. भुरगे आतां जॉब जाली, एक जॉब हें दिलोलो तेणी एप्लाय केलें, तें अजून जावंक ना, बेश्टें करता करतात म्हणटा, आनी कांय ना. थंय सिचुएशन बरें आसा, तो सगळ्याक हेल्प करता. आतां तो गोंयांत येयल्या पुरो आनी गोंयांतूय तशें करून दवरल्या दिल्या पुरो सगल्या गरीब गरीब लोकांक, आनी आनी कांय ना, तितल्यान मागता.